बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 116 116 वर्स 5 5वी ओळ. सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकुळदार. होय मगाळ भावनो आणि बहिणो, आज आम्ही भगवंतू पाऊल ताच्या परतवणेची परब आचरण करता. कन्वर्शन ऑफ पॉल. दयाळ आणि काकुळदार देव ताचे थंय दयाळ काकुळदार जाल्लो आमचे थंय जाता. भोव पवित्र सक्रामेंतान तो जार जाता. आमी दिमी घालया, ताका आराधन करया, मान करया. गावून गीत K11 पेज 153. आयल्या बापा तुजे चरणी. आयल्या बापा तुझे चरणी, करच्याक स्तुती आराधन. आयल्या बापा तुझे चरणी, करच्याक स्तुती आराधन. देव तू आमचो बोधयाळ, सपन करता नमस्कार. देव तू आमचो बोधया, सर्पण करता नमस्कार. जेजुराया मोगाळ इष्टा, करता स्तुती आराधन. जेजुराया मोगाळिष्टा, करता स्तुती आराधन. जीवनासाय आमच्या काळजान, सपन करता नमस्कार. जीवनासाय आमच्या काळजान, सर्पण करता नमस्कार. पवित्रत्म्या पराक्रिता, करता स्तुती आराधन. पवित्रत्म्या पाराक्लिता, करता स्तुती आराधन. आत्म्यांत रावताय, कृपेन भरताय, सपन करता नमस्कार. आत्म्यांत रावताय, कृपेन भरताय, सर्पण करता नमस्कार. हालेलुया, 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 हालेलुया. बहु पवित्र सक्रामेंतान जरा सो सुमी आमचो दयाळ आणि काकुळदार देव. आनी हेंच ताचें नांव ताणें मोइजेक परगट केल्लें जावन आसा. मोइजे देवाचो मनीस देवान वेंचलोलो. सर्वेस्परा कडेन मागता, दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय म्हणून. निर्गमन ग्रंथ 9:30-3 ओळ आमी वाचता. आनी मोइजे अशें मागतना देव ताची दया करता. देव ताचे मुखामोळ ताका पळोवंक जायना, मोइजेक पळोवंक जायना तरी ताचे मुखल्यान तो पशार जाता आसतना ताका ताचें नांव कळीत करता. बोव प्रभुयाचें नांव, देवाचें नांव, सर्वेस्पराचें नांव. निर्गमन ग्रंथ 30:4
सोवी आणि सातव्या वळींत आमी वसता आनी हें नांव आज ह्या नांवान सुम्याक आमी आराधन करया, स्तुती करया. ताचें नांव आमी परगटया, ताच्या नांवाक महिमा दिवया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, निर्गमन ग्रंथ वस्वर 30 आनी 4, 6 आनी 7 वळ. सर्वेस पोर, सर्वेस पोर, सर्वेस पोर, सर्वेस पोर, दयाळ आणि काकुळदार देव, दयाळ आणि काकुळदार देव, रागार जावंक सौकास, रागार जावंक सौकास, मोगान आणि विश्वासान भरलेलो, मोगान आणि विश्वासान भरलेलो, 1000 पिळग्यांपर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता, 1000 पिळग्यांपर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता, सुखी अपराध आणि पातकां बक्षिता, सुखी अपराध आणि पातकां बक्षिता. घडी भर आमची दोळ्या आमी धांपया. आमी पातकी भाग्यवंत खोटी कसली आमी जाल्यारी देव तसो मोग उणो करिना. देव आमचे थंय दयाळ आनी काकुळदार, जशें मैसेक ताणें म्हळें. सर्वेस्पोर म्हणलें नांव परगट कर, 7 संगती ताणें कळीत केल्यो. दयाळ आनी काकुळदार, रागार जावंक सौकास, मोगान विश्वासान भरलेलो, 1000 पिळग्यांपर्यंत आपलो मोग तो सांबाळता. देखून सुखी अपराध पातकां बक्षिता. एक घडीभर आज सुम्याक आमी आराधन करतना, आज सुम्याक आमी परत एक पवडी नामान करतना, आज ताची स्तुती गावंक आमी मुखार सरतना आमची पातकां, आमचे उणेपण अस्कतकाय सक्कट ताका दिवया. ताची काकुळट मागया. तो दयाळ आनी काकुळदार, वर्तो आनी मोगाळ, सर पदवेदार देव, बो पवित्र सक्रामेंतांत जरा सोतो मैजेक आपलें नांव कळीत केल्लो, आमकांय तसो मोग ताची दया कळीत केल्लो. आमकां समर्पण कर, आमकांच भेटोवन त्या सुम्याचेर विश्वास दवरून, ताच्या मोगाचेर विश्वासीपणाचेर काकुळटीचेर विश्वास दवरून ताची स्तुती करया आनी गावया. एकठांय आमी जावया, सांगात आमी मेळया. वर्तो मोगाळ देव आमचो. H10 पेज 77 H10. एकठांय आमी जावया, एकठांय आमी जावया, सांगत आमी मेळया, सांगत आमी मेळया, हात उबारून ताळयो पेटून, हात उबारून ताळयो पेटून, भावार्थान वाकनुया धनिया देवा, भावार्थान वाकनुया धनिया देवा. एकठांय आमी जावया, एकठांय आमी जावया, सांगत आमी मेळया, सांगत आमी मेळया, हात उबारून ताळयो पेटून, हात उबारून ताळयो पेटून, भावार्थान वाकनुया धनिया देवा, भावार्थान वाकनुया धनिया देवा. वर्तो मोगाळ आमचो देव, वर्तो मोगाळ आमचो देव, वर्तो मोगाळ आमचो देव, वर्तो मोगाळ आमचो देव. राखून सांबाळ वर्सो देव, राखून सांबाळ वर्सो देव, राखून सांबाळ वर्सो देव, राखून सांबाळ वर्सो देव. सर्गा संसार सोराय, सर्गा संसार सोराय, नमान करया सर्वेस पोराक, नमान करया सर्वेश पोरा. ताळी विडून निरंतरी आमच्या देवा, सर्वेस्परा, त्या वर्त्या देवाक, सर पदवेदाराक, मोगाळ आनी काकुळदार देवाक निरंतरी अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया, ताका नांव वाडया, ताका महिमा दिवया.
सता वाटेन चलुया सता वाटेन चलुया पातकाक पाठ करुया हक्का पाठ करूया एकामेकाक बक्षुया एकामेकाक बक्षिया शांती समाधानान आम्ही जियेव्या शांती समाधानान आम्ही जियेव्या सता वाटेन चलुया सता वाटेन चलुया पातकाक पाठ करुया हक्का पाठ करूया एकामेकाक बक्षुया एकामेकाक बक्षिया शांती समाधानान आम्ही जियेव्या शांती समाधानान आम्ही जियेव्या व्हरतो मोगाळ आमचो देव व्हरतो मोगाळ आमचो देव व्हरतो मोगाळ आमचो देव व्हरतो मोगाळ आमचो देव राखून सांबाळून व्हरचो देव राखून सांबाळून व्हरचो देव राखून सांबाळून व्हरचो देव राखून सांबाळून व्हरचो देव सर्गा संसार सोराय सर्गा संसार सोराय नमान करिया सर्वेस्पोराक नमान करूया सर्वेस्पोराक नमान करिया सर्वेस्पोराक नमान करूया सर्वेस्पोराक स्तुती करिया सर्वेस्पोराक स्तुती करूया सर्वेस्पोराक महिमा दिव्या सर्वेस्पोराक महिमा दिव्या सर्वेस्पोराक हालेलुया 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 अर्गामी दितावाज जल्मा दिवस आचरण करतल्या बसोत हेनरी डिसोजा काटी पडला रियोना फर्नांडिस पक्षीकेरे 77th बर्थडे एलिझा डिसोजा ब्रह्मावर रिचर्ड रोड्रिगस अंधेरी मुंबई प्रमिळा फेरावो कुळूर मँगलोर तशेंच 1000ची एनिवर्सरी आचरण करची 6th वेडिंग एनिवर्सरी लॉरेन्स आनी कॅरोलिन रोड्रिगस बांदूर 30th वेडिंग एनिवर्सरी विलियम आनी रेजिना आल्वा ताने मुंबई 40th वेडिंग एनिवर्सरी हेलन डिसोजा आनी हेनरी डिसोजा काटी पडला सबार आनी आमकां हांगासर अर्गां दिवंकू ते संवाद धाडिल्ले आसात अश्विन आनी कुटुंब कॅनडा शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर जेजूच्या तशेंच भगवंत जुजेवाजाच्या मनाक अर्गां दिता लॉरेन्स सेलीन डिसोजा मुल्की स्टॅनी फातिमा क्रास आनी कुटुंब किन्निगोळी तशेंच हेलन लोबो मिरा रोड ह्या बाबींनी सुवे मेळोवन आमकांय मेळिल्ल्या अर्गां उपकारां खातीर देवाक आमच्या वर्त्या देवाक काकुळदार आनी दयाळ देवाक आमी अर्गां दिवया आनी म्हणया अर्गां तुका सुमयान जेसू अर्गां तुका सुमयान जेसू होगळाप तुका सुमयान जेसू होगळाप तुका सुमयान जेसू महिमा तुका सुमयान जेसू महिमा तुका सुमयान जेसू स्तुती तुका सुमयान जेसू स्तुती तुका सुमयान मान जेसू तुका सुमयान जेसू मान तुका सुमयान जेसू हालेलुया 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 मोगाळ बाबीनो ह्या दिसांनी आमी नियाळून आसांव भगवंत जुजे फेनाड मेड्स शिना गेल्लो पयलो मिशनरी एसविडी मेळासो एक वर्तो सांत ताच्या जिवितांतले थोडे विशय आमी नियाळून आसांव आयचो विशय जावन आसा भगवंत जुजे फेनाड मेड्स ते एक मोवाळ मोगाळ काळीज आसलें अ टेंडर हार्ट म्हणटात भगवंत जुजे फेनाड मेड्साच्या जिवितांत एक कठीण असो मनीस जावन आसलो कठीण असो म्हळ्यार ताचे थंय आपणातय तो कठीणायन चलतालो एक त्यागाचे सॅक्रिफिसाचे आनी एक भोव कश्टांचे एक याजाक मिशनरी जावन दुबळीकायेचे आनी एक सांतीपणाचें जिवीत तो सरतालो आपणातय इतली विशेष कठीणाय वा इतलो विशेष एक अपुर्बायेचें जिवीत पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणे प्रकार एक एस्थेटीक लायफ तो जियेतालो तरी ताच्या जिवितांत आमी मोवाळ मोगाळ काळीसाचे थंय पळयता हेरांतय पेल्या थंय वा ताच्या लोकांतय
तो विशेष दयाळ आणि काकुळतीचो गवळी जावन आसलो. जेजूच्या काळजा सारको गवळी, एक विशेष काळीज मोवाळायेचें वा मोगाचें ताचें तें आमी पळयता. आनी हाका दाखले आसा ताच्या जिवितान. म्हणटात तो युरोपांत हांव चीनाक गेल्ल्या वेळार आपल्या माय घोवाक ताणें आदेवूस मागता आसतना एक फावटी गेल्या उपरांत तो फाटीं वचोंक ना. 30 वर्सां चीनांत तो मिशनरी जावन वावुरलो. देखून ससनाक आदेवूस मागता आसतना तो म्हणटा ती घडी ताका भोव दुखाची जाल्ली, कश्टांची जाल्ली ती घडी. तो म्हणटा उपरांत वर्णन करूंक सयत ताका कश्ट मारताले. तो जायतो रडलो, दूख ताका भोगलें. आनी तें मात्र न्ही, माय गांवांत हांव ताका तवळ कागदां येतालीं, लेटर्स त्या काळार कागदां बरयतालीं. देखून एक कागाद तो बरयतलो वा ताका गांवांत हांव माय गांवांत हांव ताच्या मनशांत हांव मोगाच्या मनशांत हांव कागदां येता आसतना ताणें वाचचीं आसलीं. सबार फावटी ताचें काळीज मोवाळटलें आनी तो तीं कागदां वाचून रडतालो, दुखां गळयतालो म्हणटात. आनी तशेंच चीनांत मिसांव करनासतना सबार फावटी त्या मिसांव गांवांत लोकां सुद्दां इतलो मोग केलो, तांचे खातीर आपलें जिवीतच ताणें समर्पण केलें आनी लोकांक ट्रेनिंग आनी दिवन तांचो इतलो विशेष मोग सबार फावटी तो रडलेलो आसा म्हणटात. दुखां ताका लिपोवंक जावना. ताच्या दोळ्यांत हांव दुखां वळटालीं. तांचो मोग तांणी तांचें बरेंपण नियाळून ताचें काळीज मोवाळ मोगान भरलेलें आनी जायते फावटी जायतीं घडीतां आसात ताणें खंयसर दुखां गळयल्यान तो रडला. तवळ मोगाळ भवानी म्हणी आमी थोडे फावटी चिंताव रडचें उणेंपण म्हणून. रडचें उणेंपण न्हय. रडतल्यां सांगता रडोवंक, हांसतल्यां सांगता हांसोवंक आमी शिकता. सांब पावल बरयता ताच्या पत्रांनी. सांब पावलाच्या जिवितांत आमी पळयल्यार थंय कितलेशे फावटी रडला दुखां गळयल्यान. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता. जेजू आपलो खाशा इश्ट सरतना लाजरस थंय रडलो. एक मट्टवें वाक्य बायबलांत जो हांव सुवांजिला वचोन 11:30 जेजू रडलो म्हणून आमी आयकता. जीजस वेप्ट. जेजूय देवाचो पूत जावन जाल्यार तो मनीस जाल्लो, रडलो. आनी जेजू बरीच आज सबार जाणां जेजू सारके गवळी आसात. सांबावल एकलो देवाचो मनीस जेजू सारको एक गवळी तो जावन आसलो. जोसेफ रेनार्ड आनी एक व्हरतो सांत जेजू सारकोच गवळी तो जावन आसलो. आनी जेजूच्या विशयान आमी वाचता मातेव सुवांजिला वचोन 9:30 लोकांचे जमे पळोवन जेजूचें काळीज कणवळायन भरलें म्हणटा देवाचें उतर. मार्का सुवांजिला वचोन 6:30 मार्क 6:34 जेजून एक व्हड लोकां जमो पळयलो आनी ताचें काळीज मोवाळ्ळें. जेजू थंय एक मोवाळ मोगाळ काळीज आसा. देखून आमी हर एका दिसा हर एक फावटी जेजू चर्चींत येता. जेजूक आराधन करता. जेजूक आमी अर्घां दिता. जेजूक आमी लागीं सरता आनी मागता. कित्याक देव आमकां वा जेजू आमकां आयकता म्हणून. ताचें थंय मोवाळ मोगाळ काळीज आसा. तें कणवळायन बिरमोतेन भरलेलें काळीज आसा म्हणून. आनी त्याच परी जोसेफ रेनार्ड थंय अ टेंडर हार्ट, एक मोवाळ मोगाळ काळीज आसलें. मागे आमी आस हो विशय आमी नियाळता आसतना जेजू बरी, सांब पावल वा जोसेफ रेनार्ड बरी आमी मोगान भरच्या. तसलें काळीज आमचें जावच्याक आमी मागया. कोलोसेकरांचें पत्र अवस्वर 3:12 देवाचें उतर म्हणटा देवान वेंचून काडलेलीं तुमी पवित्र आनी ताका मोगाचें, देखून कणवळायेचें, दयाळायेचें, दीनपणाचें, मोवाळायेचें आनी सोंसणिकायेचें काळीज आमकां आसूंक जाय. आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आज आमी देवाक लागीं सरतना आमचें समर्पण करतना आसलें काळीज आमचें जावं म्हूण आमी मागया. त्या काळजान कितेंय देवाच्या राजाचें न्ही आसा तें सगळें जेजूक समर्पण करया. राग, मोसोर, हगें, फारीकपण, जिद्द, जें कितें संवसाराचें आसा सगळें ताका दिवया. पिडाशिडा, वायट, बानपास, बंदड्यो सगळ्यो दिवया.
एक मोवाळ मोगाळ काळीस आमची जावं, सुम्याच्या मोगान भरलेलें मागे आमी आमचे दोनी हात आमी आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. म्हणया उतरां आमचें करया, देवाचें उतर आमचें करया. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा, देवान वेंचून काडलेलीं तुमी, देवान वेंचून काडलेलीं तुमी, पवित्र आनी ताका मोगाची, पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून कनवळायचे, देखून कनवळायचे, दयाळायचे, दयाळायचे, दीनपणाचे, दीनपणाचे, मोवाळायचे मोवाळायचे आनी सोंसणिकायचे आनी सोंसणिकायचे काळीज आमकां आसूंक जाय. काळीज तुमकां आसूंक जाय. सुमया जेजू, सुमया जेजू, म्हजें काळीज म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें तुज्या काळजा सारकें तें कर. कर. सुमया जेजू, सुमया जेजू, म्हजें काळीज म्हजें काळीज तुज्या मोगान भर. तुज्या काळीज जेजू बळ्या जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. तुज्या काळजा सारकें जेजू बळ्या जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. काळजा सारकें जेजू बळ्या जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. काळजा सारकें जेजू बळ्या जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. काळजा सारकें जेजू बळ्या जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. तुज्या काळजा सारकें. हांवें आमी गीत I34 पेज 127. तुजो मोग व्हरतो सुमया. Tuzo moग व्हरतो सुमया, तुजो मोग व्हरतो दनिया, तुजो मोग व्हरतो सुमया, तुजो मोग व्हरतो दनिया. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशे उपकार आठोव हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सुमया, तुजो मोग व्हरतो दनिया, तुजो मोग व्हरतो सुमया, तुजो मोग व्हरतो दनिया. सुमयाचो मोग व्हरतो ताची दया व्हरती. पिडेस्तांतय तो काकुळदार जालो, पातक्यांतय तो काकुळदार जालो. पातक्यांची दया केल्लो सुमे. लोकांचे सुमे पळोवन ताचें काळीज मोवाळायन कनवळायन भरलें. आज आमकां पळोवन आमचे कस आमची पिडाश्रा आमचे तत्वार पळोवनूच सुमी बिरमोतेन भरता. आमकां समर्पण करया. आमची पिडाश्रा आमची कंत बेसराय, आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय, आमचे बंदपास बंदड्यो, आमचे रियेक तत्वार आमची कुटुंबां मोगाशान भुरग्यांक वेवसनाक आजारी सोड्या, वेगळ्या सराच्या वाटेर आशिल्ल्या बावर्थतावन पयस केल्ल्या, आस्पत्रांनी घरांनी वळवळतल्या कश्टूंच्या रियेकल्यांक समर्पण करया. जेजू सुटका दिवं तशा मोवाळ मोगान, तशा बिरमोतेन भरलेल्या काळजान तो आमकां सांपडून बरी करूं सुटका दिवं. सर आमची ते सवा आशिर्वादीत करूं. रिणांत आसात, संकश्टांत आसात, वावरांत बिझनसांत समस्या आयिल्ल्या आसात, घरांत जाग्यार समस्या आसात, सक्कट जेजूक दिवया. मागता आमी बऱ्या भलायके खातीर वलेरियन, गिल्बर्ट डायस, शिरताळी, तशेंच शिमी विल्सन मस्करेनस पुत्तूर ह्या भाव भयणीकी आमी देवाक समर्पण करया आनी मागया. तुका ऐगां दिता सुमया, तुजी वडवीक गाता धनिया,
तुका अर्गांदिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकाचेर दयाळ जालोय तांची दुखां तुवें पुसून काडली तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक गाता धनिया तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवीक गाता धनिया सुमयाक आमी आराधन करतना ताचे मुखार सरपडतना आमकां समर्पण करतना मागया आमी आज अंतरलेल्या सुमेस्तां खातीर सुमार सयरत्म्यां खातीर मागणें विस्तारता शुनानी कुटुंब कॅनडा देवादीन जॉन फर्नांडीस आनी रेजिना फर्नांडीस नेर्लीकार पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर मागणें विस्तारता लाडलीन रिवन पेनमनूर सयरत्म्यां खातीर मागणें विस्तारता जीवन मोरस निडोडी देवादीन मिस्टर साल्वादोर आनी आलीस पुलगदिल्ल्या आत्म्या खातीर मागणें विस्तारला सिल्विया डी कॉस्टा कुवेट देवादीन फ्रांसिस आनी बेनेडिक्टा डी सोजा निर्मार्गा कुटुंबानंतरल्या वचून मागणें विस्तारता तेरेजा डी सोजा मधुरंगडी देवादीन सबीना मेनेजीस शंकरपुरा तशेंच जेकब क्रास्ता आनी क्लारा मस्करेनस आरवा ह्या बाबांनी स्वयं आमच्या कुटुंबानंतरल्या वचून आमी मागया ससान विशय देव तांकां दिवं आनी सोर आमच्यो गरजो ते सवा मागणी सगळ्या संवसाराचे पवित्र सभेच्यो आमच्या गांवाच्यो देशाच्यो अधिकारार उद्धार आसलेल्या पासून ती आमी मागया ह्या मंदिरा खातीर दैवीक लोरीतील मंदिर तशेंच श्री वार्ता प्रसार कचेरी एक पंगड रेतीर मंदिरां खातीर सुमेस बाबयनी खातीर कश्टांच्या जाग्यार कोणास बांदपास बंदडेन तगदोणी आनी सोसून आसा तांचे खातीर मागया सुम्या मुखार सर पडोवन ताका आराधन करन आमी मागया तुजे मुखार सर पडोवन सुम्या तुका आराधन करता तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया देवा देवा सोतूं देव राया राया सोतूं राय मोचे चिनियेन सोमिया तू माका जाय देवा देवा सो तू देव राया राया सो तू राय मोचे चिनियेन सोम्या तू माका जाय तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया तुझे आराधन करता धनिया तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता धनिया सोम्याचे आशीर्वाद आम्ही जोडून घेऊया तुझो मोग व्हरतो सुम्या तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया तुका अर्गां दिता तुका अर्गां दिता सोमिया तुझी वडवी गाता धनिया तुझे मुखार सर पडोवन तुझे मुखार सर पडून सोमिया तुझे आराधन करता तुझे आराधन करता धनिया
असम सर्व यामी एकटाय झाल्या भक्तीनानी मला उतरते ऐको आमका समर्पण पवित्या बलिदाना या गव्यास एका स्थळ्या उल्हासुंत्री एक देवा गीतांगयानानी अर्गा दिव्या ताणे केल्या सर्व करा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो आज आम्ही भाग्यवंत पाऊल धर्मदूत हाच्या परतवणेची परब आचरण करना सां पाऊल जावच्या पयलें साऊल जावन आसलो आनी तो क्रिस्ताक दग दितालो क्रिस्तांवांक लागड काडीजे म्हणली ताची आलोचना आसली पूण एक पोटी जेदवां ताका जेजू मेळटा त्या दाडा तो संपूर्ण तरान जेजू थंय एक व्हरता जेजून बसयल्लें सत तो आपणायता आनी जेजू पासत आपलें सगळें जिवन तो समर्पीत करता जर तर एका मनशान जिवनांत बदलावन आपणाय जाय तर पावल बरी आमी आपणावंक जाय संपूर्ण तरान पाडसोव्यो सांच्यो आनी जेजूक स्विकार करचें ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार यस कृपे पासत आमी मागया आतां भावानो आनी भयणीनो देवा लागचें बोक्साने मागोन आमी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मुळे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकृत सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उंसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगींच्या राया सपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या सोता सोमिया देवा देवाचे शिर्डी तू संसाराचे
पाप काढताय आमचे काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्रत्म्या संगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सुमेस्त मनशांच्या खऱ्या बापा भावार्थांत परतल्ल्या भाग्यवंत पावलोन तुझ्या धर्मदूतान निरंतर वावरान केल्ले शुभ वार्तमानाचो परगटणे वरवीं आख्या संवसाराक तुजी सोडवणेची शिकोवण मेळ्ळी. ताचे परतणेचो दीस आज संभ्रमतना आमी विश्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी सोलोन संवसाराच्या तुज्या सताची गवाय आमी दिवंक आमकां निर्मी आनी तुज्या पुताच्या वाटेन चलोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतले वचप. पावलोन येरुशलेमाच्या जुदेवांक म्हणे, हांव एक जुदेव. सिलिसियाच्या तार शारांत हांव जल्मल्लो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जाल्लो. आमच्या पुर्वजांच्या नियमशास्त्रा प्रमाणे पाळूंक गमेलियाच्या पांया लागीं हांव शिक्षीत जाल्लो. जशें तुमी आज देवाच्या सेवेंत उर्बेस्त तशें आमी उर्बेस्त जाल्लो. आनी नवी वाट धरलेल्यांक मरणा पर्यंत हांवें दग दिल्यांत. दादले आनी स्त्रियो हो भेद नासता तांकां कैदी करून हांवें बंदे सळांत घाल्यात. आमचो श्रेश्ठ यज्ञाक आनी मलगड्यांची सगळी साबास हाका साक्ष. कित्याक दमस्कांतल्या जुदेव भावांक पात्रां तांच्या लागचीं हांवें घेतिल्लीं. थंय आसलेल्या क्रिस्तांवांक शिक्षा लावचे खातीर तांकां कैदी करून जेरुसलेमाक हाडूंक म्हूण हांव भायर सरून गेल्लो. पूण हांव पयन करून दमास्काक लागीं पावतना सुमार 2 पराच्या वेळार एकाचणे मोलबारतान व्हड एक प्रकाश म्हजे भोंवती पंकलो. हांव धरणीक आपटलो तोवळ सवला सवला कित्याक म्हाका तूं जग दिताय अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो. सायबा तूं कोण विचारलें हांवें. तो म्हाका सांगूंक लागलो, हांव नजरेताचो जेजू जाका तूं जग दिताय. म्हज्या सांगात्यांनी तो प्रकाश पळयलो वय, पूण म्हजे लागीं उलयतलो तो ताळो तांकां आयकलो ना. तेदवा हांवें विचारलें, सम्या हांवें कितें करी जाय. सम्यान म्हाका सांगलें, उठ आनी दमास्कांत भितर सर. तुवें करी जाय तें सगळें थंय तुका सांगतलें. त्या जळजळीत उजवाडा वरवीं म्हजे दोळे बंद जाल्ले देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून व्हेलो. अशें हांव दमास्काक पावलो. थंय अनानिया नांवाचो एक मनीस आसलो. नियमशास्त्र पाळून तो भक्तीपणी जियेतलो आनी दमास्कांतले सर जुदेव ताका मानान लेखतले. तो म्हज्या लागीं आयलो आनी सरसीन उबें रावन ताणें म्हळें, बाबा सावला, तुजी दिश्ट तुका पाटी मेळो. त्याच घडये म्हजी दिश्ट म्हाका पाटी मेळ्ळी आनी हांव ताकाच पळोवंक पडलो.
उपरांत ताणें म्हळें, आमच्या पुर्वजाच्या देवान आपली कुशी तुवें जाणा जावंक आनी आपल्या नितीवंताचेर तुवें दिश्ट घालूंक आनी ताचो स्वंत ताळो तुवें आयकोंक म्हूण तुका विंचून काडला. कित्याक तुवें कितें पळयलां आनी आयकलां तें समेस्त मनशाक कळीत करन. तांचे मुखार तूं तांकां एक साक्ष जातलोय. तर आतां तूं कित्याक गळाय करताय? वोट आनी पवित्र स्थान घे आनी ताच्या नांवाच्या उसारणे मारिपात तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. तुमी सर जानांगानो सरेस्पराक वाखाणा. तुमी सर परजानो ताका नावाडा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. अपरिमीत ताचो मोग सरेस्परान आमचे थंय दाखयला. ताचें विस्वासपण ससनाक बाळटा. श्लोक. सगळ्या संवसारार वसा आनी सुवार्ता प्रगट करा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. संवसारान हांवें तुमकां विसले. तुमी भायर वचत जाय आनी फळ जोडी जाय आनी तुमचो फळ शाश्वीत उरत जाय म्हूण म्हजी आशा म्हणटा सोमी. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्व स्पॉट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी 11 जण शिस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडोवन म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रसनाक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सतमानिना ताचेर ख्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सतमानतल्यांक असल्या सर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेंय वीख बी ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेस्त तांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सबार जणांच्या जिवनांत बदलावन आयिल्ली आमी आयकलां या पळयलां. पूण पावलुची परतवणी, ताचें बदलावण, ताचें रुपांतर एक विशेश जावन आसा. क्रिस्तांवांची दोगदोनी करूंक म्हणून तो जेरुजलेमांतावन दमस्कासाक वचून आशिल्लो. थंय जेजूचे पाटलावदार जावन आशिल्ल्यांक जिवीशी मारचें म्हणून ताची आलोचना आशिल्ली आनी ही नवी वाट जेजून दाखयल्ली, ती नवी वाट ह्या संवसारांतावनूच नपयस्करीचें म्हणली ताची आशा जावन आशिल्ली. आनी त्या दिशेन तो जेरुजलेमांतावन दमस्कस वाटेर वचून आशिल्लो. आनी थंयसर त्या वाटेर तो आसता आसतना जेजू ताका दिश्टीक पडटा. जेजूचें सत ताका कळीत जाता. जेजू म्हळ्यार कोण? तो ह्या संवसारी कित्या पासत आयिल्लो? देवाचो मोग सगळ्या मनशा कुळाक रुता करच्या खातीर तो आयिल्लो आनी मनशाक तांच्या पातकातावन सोडवणेच्या वाटेन व्हरूंक जेजू आयिल्लो म्हणलें हें सत. त्या घडये सावलाक कळीत जाता आनी तो सावल आशिल्लो फावल जावन परिवर्तन जाता. एक नवें रूपने तो घेता, नवें रुपांतर तो घेता, नवीकृत जिणी तो घेता आनी जेजूचो संपूर्ण तरान
पाटलाव करूंक तो मुखार सरता. जेजू पासत ताणें कितले कश्ट काडले, साबार पयना ताणें केली, पयशिल्ल्या गांवाक तो गेलो, मागीर आख्रेक जेजू पासत ताणें आपणाचो जीव समर्पण दिलो. मोगाचेनो आमी आमच्या जिवनांत परिवर्तन अपेक्षून आसांव. साबार फावटी आमची पातकां जावंक पुरो, ह्या संवसारी वडण्यो जावंक पुरो आमकां देवा तावन पयस व्हरतात, जेजू तावन पयस व्हरतात, सतत तावन आमकां पयस व्हरतात. आनी असल्या संदर्भार जशें पावलाक देवान आपण न्हू गूण करन आपणा लागीं आपण हाडलो, तस्सो देव आमकांय ताचे लागीं आपयता. हर एका घडये आमी आमचें जिवन बदलूंक जाय. बरी खबर म्हळ्यार इतलेंच जावन आसा, आमी सर देवाचीं भुरगीं जावन आसांव. देवान आमचो निरंतरी मोग केला आनी तो निरंतरी मोग करते आसा. आनी देव आमकां ताच्या वेंगेंत घेवच्याक सदांच राखून आसा. सावलाक देवान परिवर्तन केलें आनी पावल जावन ताका परिवर्तन केलें, तशेंच तस्सो देव तुका आनी म्हाकाय ताच्या वेंगेंत घेवच्याक सदांच राखून आसा. आनी आमी सर्वांनी एक दीस ताच्या सर्गा राजांत ताचे संगी एकवट जाय म्हूण तो राखून आसा. तर आमी कित्याक गळाई करी जाय? जशें सावलान आपली पाटली जिणी सांडून पावल जावन तो परिवर्तन जालो आनी जेजूक ताणें संपूर्ण तरान आपणायलो, तशेंच आयच्या दिसा जेजूक आमी आपणावया. ताका आमच्या काळजांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सत्संबारा जिवनाच्या हर एका शेतांत ताका आमी एक वांटो दिवया. तो आमचे संगी सदांच रावतलो आनी आमकां आमचें जिवन परिवर्तन करतलो आनी आमचें जिवन नंदन करतलो. आमची दुर्बळी जिणी आडनायल्या सती देणी, स्वीकार कर आमची मागणी, आमची पवित्र काणी. कष्ट वावर आमच्या जिणयेचो, संतोष तो आमच्या काळजाचो भेटयता धनिया आमची काणी. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर त्या सांवासोवें मागण्या सोवें सर पदवेदार देव मानून घेव म्हूण मागोया. आमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, तांबन आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजे महिमेची वळख सगळ्या लोकांक दिवंक भगवंत पावलो तुज्या दमदुताक पवित्र आत्म्यान सर्गीचो उजवाड तुवें दिलोय. ही आमची बेटवणी मानून घे आनी आमच्या भावार्थांत तीर रावंक आमकां त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. आमच्या ससनीक गवळ्या तुजो हिंड तूं केदींच सांडिनाय, पूण भाग्यवंत दमदुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती
तुझे महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचा सर्वेश्वर तो, सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा खरंच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण ससूंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुड परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्यात सम्या जेजू आम्ही अंतरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवन परसबरूस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग, तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेज संची दाय कर मागता हांव कुवार मरी देवाची माये संगाती, भगवंत जुज तिचो पती, भगवंत धर्मदूता, भगवंत सान पावल आनी सर कणी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सारनोळम सुगडणार जुजे फ्रेनार मेळचे सुरचे मारतीर भाव तांचे बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मेमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन.
आमच्या सुरुंदरेची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नां अनवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं निरासपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक पदवेली महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा सोमेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसोंक. तुमचे सगळ्या माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुमचे बाप म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्या म्हज्या देवा दुनिया म्हज्या राया आशेन रावला सेवच्याक तुका गळाय करी नाका. दादोस तूं कर म्हाका. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तुंबो पळय सक्रामेंतान तुबो पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोस हजर आसाय म्हूण हांव फाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास हांव सरस तूं प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पळयत सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती हांव तुका वेंगून धरता तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें जेजू तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळासा जावं म्हाका सोडी नाका. वेगळासा जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भाग्यवंत पावलो तुजो धर्मदूत दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान अदीक अदीक पेटलो आनी सगळे क्रिस्ती परजेचे उस्के खातीर ताणें आपणाक समर्पण दिलो. आमी आतांच सेवलेल्या जेजूच्या कुडी रक्ता वरवीं आमच्याय काळजांनी तो उजो पेटोवन सोमेस्त आमच्या भावा भयणींची उर्बेन सेवा करूंक आमकां तुजी कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. हो सोनेयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ता संगी सोमकोया संवसारा बरी खबर प्रगट्यान सरलोका. प्रितीन शांतीन जियेव्या समाजा उतरान करणे साक्षीव्या क्रिस्त राया.